गुड. देवळान गेले ते सातेरी ना ब्राह्मणी सातेरी. येस. शेती करताले बरीच वर्सां जाली पूण अजून मेरेन हांगासर कोण मंत्री पावंक ना आनी आमकां असो हेल्प करूंक ना. आतां उत्तम पालसेकार आमकां ह्या वर्सा हेल्प करता आनी हेच्याय फुडें तेणी असोच आमकां हेल्प करपाचो. नागरणे वखदार प्रत्येक कातरपा वखदार आनी आमचें काम करपाचें म्हणजे आमी तेच्या फाटल्यान आसतले. नांगरणीचो पेडणे सेवा ट्रस्ट तर्फे हो जो प्रोग्राम जो आसा तो आज आमी कुटवाळाक पावल्ले आसा. जशें हांणी सांगलां त्या प्रमाणे हांगा हाजे पयलीं कोणी हो प्रकल्प शेतकऱ्याक हेल्प करपाचो हातीन घेवंक ना. सो पेडणे सेवा ट्रस्टा तर्फे आमी हो हातीन घेतलेलो आसा. ही फक्त आमची सुरवात आसा, एक प्रयत्न आसा की आमचे जे शेतकरी आसा तांकां कितें तरी एक मदत करपाची सजाळ हाताळप आनी तांकां फुडें वचपाक एक आधार दिवचो. त्या खातीर आमी हें करता. येस.